La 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 la. Regina passai, tu romantizo, dorso me lokna, kona tu so. Sada udranco, moga kazacho, monbulgai turo manshiwazu, muni sada piso. Api tuji romans buko, pishi zadamo. Wasea ceta musole, tajira sarigo, arti monte poro tuji, devaci morto, udrani te konitsaina, taji vichito. Regina passai, tu romantizo, dorso me lokna, kona tu so. Sada udranzo, moga kazaso. Monbulgai turo manshiwazu, muni sada piso. Doshanu e romanshi fusio, etu se pasu. Vira pulte porok tuje, anashir sirtawazu. Alpaktu passai launazo, kaniyeta disu. Sholi kalan palabru soiloi, wabrun tujeku. Regina passai, tu romantizo. Dorso me lokna, kona tu so. Sada udranco, moga kazaso. Monbulgai turo manshiwazu, muni sada piso. Trumpetoni reme quitru, gostan hostaloi, madoani tu polaiti, zaitit rostaloi, kiodrani natui boro, penzoloi taloi. Devantu cantilha gunani, sai tot consoloi. Regina passai, tu romantizo, dorso me lokna, kona tu so. Sada udranco, moga kazaso. Monbulgai turo manshiwazu, muni sada piso. Regina passai, tu romantizo. Dorso me lokna, kona tu so.
पुराय जातात। मागता आमच्या मानेस्तांनी मुखार येवचे आणि सर्गेस्त रेजिनाल्ड बाबांचे जयंती निमतान तांचो फोटो फुलांचो हार घालून सजोवचो। आसवे आपले नवी घटाय नवी कृपा दीत आसा आनी खातीर तूं कागद एकट्या गादी फुडें घेवन बसून आयच्या शुभ कार्यावळीची सुरवात करता आसतना आज जेन्ना आमी सर्गेस्त रेजिनाल्ड फेर्नांडीसाच्या जल्मदिसाची समारंभणी करूंक सोदतात ताच्याच गांवांत शिवोलच्या गांवांत तेन्ना एक वेगळी खुशालकाय एक वेगळो संतोश तो शांबोयर रोमासी ताणें उजवाडाक हाडल्यो आनी तातूंतल्यान लौकिकेचे तेंगशे ते पावले। एक संगीतकार कसो गितार रचपी कसो संस्कृतायेची गिरेस्त दायज फुडले पिळगे मेरेन पावपाचो ताणें भरपूर वावर केलो हाची नोंद घेवन आज आमी ही खुशालकाय परगट करतात। ताच्या रोमासींतली पात्रां कथा काल्पनीक जावनय ताचे ल्हान ल्हान धाकटे धाकटे संवाद कोडेगांत अशी व्यक्तिचित्रण आणि सादेक सरळपणान पण ओड लावणे शैलीन चित्रायलेले प्रसंग चित्रायलेली कथा ताच्या रोमासीक एक उचल्या पावण्यात पावयताली। आज आदल्या काळावली जी प्रथा चलताली चाल चलताली ताची खूब खूब याद येता। आस्तिक कुटुंबातली जायती जाणां ह्यो रोमासी विकते घेताले आपूण वाचताले आनी शेजाऱ्याकूय दिताले वाचून। आस्तिक घराबेन एक एक घराबेन रेजिनाल्ड बाबाचे कितलेशेच रोमासी थंय आसताल्यो। आज न्यू एज प्रिंटरान रापटोफलेर परगट केले। आतां आनीक एक तालगत कोंकणी अकादमी आज उजवाडाक हाडटा। उजवाडाक हाडली इतलेच बरो ना आमचो हावेस आसा की आदले हे गिरेस्त दायज सांबाळचें आनी ते फुडले पिळगे मेरेन पावपाचें हो हावेस घेवन आमी फुडें वयतात। हे खातीर तो एक पुस्तक उजवाडाक येता तेन्ना आस्तिक आनी खास करून म्हाका आतांच एकलो आस्तिक मेळ्ळो भुरगेपणावली यादी सांगतालो आज बोळसान थोडे भोव आसा तरी आसतना ही पुस्तकां घेवपाक आमी खूब फाटीं उरतात। ही पुस्तकां विकती घेवची दालगत कोंकणी अकादमीक पावलो दिवचो कारण पुस्तकां छापूंक आनी ह्या कार्यावळी घडोवन हाडूंक सगळोच खर्च भागोवंक सरकार आमकां फक्त 70% अनुदान दिता 30% आमी गुजावचें पडटा। हे खातीर ह्या आर्थीक येणावळीन भर घालपाक तुमचो पालो आमकां जाय। आयजूय हांव पुस्तक देव बरें करूं फादर। तशेंच रेजिनाल्ड बाबांचो पूत बोबाने सेली बाब फेर्नांडीस आमचे बरोबर आयज हाजीर आसा। फुलांच्या तुऱ्यान येवकार दिवंक हांव डिकेचे भांडारी बिल्ली बाब गोयस हांकां विनंती करता। देव बरें करूं बिल्ली बाब। आराबेस्का आणि जोरजोरो ह्यो दोनूय रोमांची एकाच पुस्तक। आराबेस्का आणि जोरजोरो या दोन रेजिनाल्ड बाबांच्या रोमांसीकी आयज उजवाडावणी जाता आणि ताचेर हांव उलयतां। दोन रोमांसी म्हणटच खूब लांब जावंक शकता पूण ना हांव थोडक्यांत दोन भागांनी उलयतां पुस्तकाचेर आनी पुस्तक बरोवप्याचेर। पयलीं पुस्तकाचेर उलयतां। ह्या पुस्तकान वेंचून काडलेल्यो दोन रोमांसी आसात। तुमी जाणा रेजिनाल्ड बाबान सुमार 200 रोमांसी बरयल्यो आनी H, Q आनी W ही अक्षरां सोडून A ते Z अक्षरां उजार करून ताणें रोमांसी तांचे हाताळे बरयल्या।
म्हणटच ताचे माताळे पयले अक्षर ए आणि निमणे अक्षर झेड धरून ह्यो 2 रोमाशी दालगादो कोंकणी अकादमीन प्रकाशित केल्या. ए अक्षरान सुरू जावपी 3 कादंबरी मदली आराबेस्का आणि झेड अक्षरान सुरू जावपी 3 कादंबऱ्या मदली झरझरो विचून काडपा फाटले कारण म्हणल्यार आराबेस्का हिचे आदी जरी आदवाल्लो मनीस आणि आग्वादचो कैदी ह्यो रोमाशी असल्यो तरी आराबेस्का ही कादंबरी न्हयच फकत एक कल्पनीक काणी फिक्शन घडोवंक शकना असल्या कल्पनीक कथानकान ती गुंतलेली आसा देखून. त्या काळार असल्यो इंग्लिश कादंबऱ्यो उजवाडाक येताल्यो आणि ताका बरो खूप आसतालो आणि हातूंत आमची रोमी कोंकणी भास फाटी नासली. तसल्या काणयांचो रोमी कोंकणी मळारूय आसपा आसलो म्हणून दाखोड करून ही रोमाश आमी घेतल्या. झेड अक्षरांतूय झरझरो रोमाशी पयली ताची जांबू आणि उपरांत समीरा ह्यो रोमाशी आसल्यो तरी झरझरो रोमास घेवपाचे कारण ही काणी जिवितांत घडोवंक शकता तसल्या घडण्यांनी गुंतलेली आसा आणि आदल्या गोंयची आणि गोंयकारांची समाजीक जीण तातूंत कांय प्रमाणान झळकता. हाचेर आमचो सर्त वाटांनी खूब विचार जाला. पयली आदलो अध्यक्ष सेल्सो फेर्नांडीस, उपरांत आतांचो अध्यक्ष फादर मायरन बारेट, तसोच रेजिनाल्ड बाबाचो पूत जॉन साल्वादोर आणि ताचो इश्ट एलिस्टो मिरांडा हांचे लागीं भासाभास करून. आराबेस्का ही बायलांच्या राजाची एक कल्पनीक कथा आसा जंय फक्त बायलांचेच राज चलता. आराबेस्का जी ह्या राजांतली सगळ्यांत परस सोबीत अस्तरी ती तुमची राणी आसता. तिची पिराय 300 वर्सां परस चड असली तरी ती एके सोबीत 11 वर्सांची राणी परी दिसता. ह्या विशेष राज उदका बांदाक आसता आणि ताका अस्तोऱ्यांचो गांव म्हणून वळखता. कित्याक हांगासर दर 100 अस्तोऱ्यांच्या फाटल्यान एकूच दादलो आसता. हांगाचे लोक 300 ते 500 वर्सां पिराय मेरेन जियेतात म्हणपाचो समज आसा. हाका लागून ही काणी वाचून अदीक मजा येता. झरझरो ही काणी एका गोंयच्या अनाथ भुरग्याची जो आपल्या आवयच्या फोंडार फुलां दवरून गेल्ले कडेन ताका शिमितरीन तो विचित्र मनीस झरझरो मेळटा. झरझरो एक भिरांकूळ आणि भयानक दादलो अशें सगलो लोक मानतात. उपरांत काम सोदता आसतना हो तरणाटो भुरगो सावंतवाडी एका गोंया भायल्या गुंडा कडल्यान एके गोंयकार चेडवाक वाचयता. तो गुंडा थंय उजाडकाराचो धंदो चलयतालो आनी दुर्दैवी चेडूं ताचेशी कामाक आसलें. एक खूब घडणुके उपरांत त्या तरणाट्याक आनी ताणें वाचयलेल्या चेडवा मदीं मोग जाता. ताचे फुडले बाकीचे हांव सस्पेन्स दवरता. जरी ह्या दोनूय कादंबरीच्या विशय एकामेकाक परस एकदम वेगळे असले तरी दोनूय कादंबरींनी एकाच मापान सस्पेन्स आनी गुपीतपण भरलेलें आसा. फुडल्या आवेस्वरांत कितें घडटलें तें आदींच पारखूंक जायना. रेजिनाल्ड बाबाचे अप्रूप स्वतांचे काळाचे आनी परिस्थितीचे वर्णन आनी ताची काणी सांगपाची पद्दत आनी लक्ष ओडून दवरपी आनी गिरेस्त संवाद हाका लागून ह्यो कादंबऱ्यो वाचूंक एकदम पड लागता आनी मजा येता. बाकीचे हे पुस्तक घेवन कस आपणें वाचचें
ह्यो दोनूय रोमाशी एका पुस्तकान फुंक्या सवाय म्हणल्यार 250 रुपयांच्या मोलाक रेजिनाल्ड बाबाचे वाचप्यांक एक अमोली दान म्हणल्यार जाता. ह्या पुस्तकाचे प्रकाशक दालगांव कोंकणी अकादमी. पुस्तकाक 230 पानां आसा. छापपी न्यू एज प्रिंटर्स वेर्ना. मुखचित्र फादर मायरन बरेटो. आता थोडे भोव हांव बरोवप्या विशीं सांगता. रेजिनाल्ड बाबान कात्रेन 177 वयर रोमाशी बरयल्या. हे मामुली प्रकारान म्हणल्यार फीट न्हय. कोंकणी मळार ताची आनी ताच्या असल्या हेर रोमी लिपींतल्या कोंकणींतल्यान बरोवप्यांची जावं ज्ञातिस्तांची आनी समाजीक वावुरप्यांची दखल कित्या खातीर घेवपाक येना हे एक व्हड उमाणें. कोंकणी भाशेंत एक म्हणणी आसा, कुंकड मेले कुंकड गेले. ही आमची गत जाली. हाका अदीक प्रमाणान आमीच जबाबदार. आमी कोंकणी मळार कितें करूंक फाव तें करिना आनी समाजीक माध्यमांचेर आबूस करून नुसतो गोंधळ घालता. हो सगळो बेकार आदलांचो फ्यो आमकां खंयच पावोंक शकना. रेजिनाल्ड बाबाच्या 2 दिसां निमितान फादर मायरनान ताका ओळखून कोंकणी दायज आंग काडलो. तातूंत रेजिनाल्ड बाबाचो वाव उल्लेखून विचारवंत व्यक्ती आदवोगाद उदय बेंद्रे कितें म्हणटा जाणा. अभ्यासा वरवीं यादस्तीक जावची. यादस्तीक जायत्या तरांनी करपाक जाता. अभ्यास करून वावराचो आनी व्हडविकेचो अभ्यास करप आनी तो नवे पिळगे समोर दवरप हो यादस्तीक करपाचो एक भोव बरो मार्ग. रेजिनाल्ड फेर्नांडीस हांचे तशें यादस्तीक जावचें. आमच्या कोंकणी मळार अशें जाता काय? 3 वर्सां फाटीं होच सुवाळो ह्याच वासऱ्यान आनी तरणाट्या सूत्रसंचालक मेघाना धरून कांय आमी तेच मनीस हाजीर आसलेले तेन्ना हांवें हेच हांगा व्यक्त केल्लें. रेजिनाल्ड बाबाच्या वावराचेर अभ्यास जावंक जाय. तरणाट्यांनी ताचो विशय घेवन प्रबंध थिसीस बरोवंक जाय. आतां 3 वर्सां चल्लीं कितें जालां जावं आतां ताच्यो 3 तरी रोमाशी नव्यान उजवाडाक आयली. फुडें आनिकूय असो वाव जायत रावचो. त्यो सगल्यांक पावंक जाय. आयचे पिळगेन ते वाचूंक जाय. हे कोण करतलो? होच प्रश्न. रेजिनाल्डाच्यो ओगल्यो उण्यो हांवें चडावंत रोमाशी त्या काळार वाचलेल्यो. तेन्ना त्यो हांवें म्हज्या वाचपाचे उमेदीक आनी मनाच्या समाधाना खातीर वाचलेल्यो. पूण आतां हालीं जेन्ना त्यो हांवें वाचल्यो तेन्ना मात त्यो हांवें साहित्यीक गजाली आनी हेर बरोवपाच्यो गोश्टी जशे पळय बरोवपाची शैली, शुद्ध लेखनाची पद्दत, दर्सो आनी मजकूर समिश्केत धरून वाचल्यो. आनी हे कसरतींतल्यान म्हाका एक स्पश्ट जालें तें म्हणल्यार रेजिनाल्ड बाब एक आसरदार बरोवपी. रोमी कोंकणी साहित्या मळार तो व्हरतलो एक उत्कृश्ट काणयो सांगपी. ताची काणी सांगपाची तरा आनी संवाद बरोवपाची शैली दुसऱ्या कोणा कडेन सोर करूं नजो. ताच्या वावराची कोंकणी मळार समोरवणी कित्याक जायना काय हो आमकां एक व्हडलो प्रश्न पडलेलो आसा. एका काळार असलो समजूत उत्पन्न केल्लो की रेजिनाल्डाचे बरोवप कोंकणीच्या शुद्ध लेखना प्रमाणे आसत. म्हाका जाल्यार हे सत अशें दिसता. तरी हांव म्हणटा
ह्या समजुतान स्वत वचता जाल्यार ते सोदून काडून कोणे तरी प्रयत्न केल्यात. लिखीत साहित्यात बरयल्ले आसा आनी केद्या वेळार ते तपासूंक जाता. तपासचें आनी हांव चुकता म्हणून म्हाका सांगचें. हालींच रेजिनाल्ड बाबाच्यो 6 रोमांसी हांवें वाचल्यो. तातूंत साहित्यीक नदरेन ताच्या साहित्याची तुलना करतना म्हाका अशें दिसून आयलां की समूह वातावरण परिसर आनी परिस्थितीचें वर्णन करपाची ताची पद्दत खूब रसभरीत आसा. काणी सांगपाची ताची अप्रूप शैली वाचप्यांक दूर करपा सारकी आनी संवाद बरयतना एक सादी सोंपी तेच बरोबर गिरेस्त आनी मनांत भरपी रीत तो वापरता. जशें हांवें वयर सांगलां, रेजिनाल्ड बाबाचें बरोवप कोंकणीच्या शुद्ध लेखना प्रमाणे आसना म्हणप नीट ना. ताका समर्थन दिवन हांव म्हणन की ताच्या बरोवपांत कोंकणीची प्रमाण रीत कशी तशी हाल्ल्या आसत, तशी सगळ्यांची चालता. पूण शुद्ध लेखन आनी वाक्य रचना वाटेन ताचे शैलीक धरून ताचें बरोवप खंयचेच वटेन कमी पडटा अशें म्हाका जाल्यार दिसना. उरफाटें तें वयर उरता. हें समजून घेतना भास, बोली, शैली आनी शुद्ध लेखन कितें ताची जाणीव आमकां आसप गरजेचें. फुडें वचून हांव हेंवूय म्हणन की ताची उतरावळ क्रेस्त आसा. हें काम कोणें करपाचें? शोलेच्या लोकांक धरून आमी सगळ्यांनी करूंक जाय. सरकार करतलो म्हूण रावप फावना. आयचो आमचो मुखेल सोयरो मायकल बाब लोबो कोंकणीच्या कामाक पाठिंबो दिवन तो सदांच फुडें म्हाका उगडास जाता. 10 वर्सां फाटीं अमाजीन बाबूय हाजीर आसलो. जासीद वाजाच्या 2 दिसा शताब्देक मुखेल सोयऱ्याच्या नात्यान उलयतना लोबो बाबान सभे माजार सांगलेलें, जासीद वाज आनी सुर्या वाघ हांचो जर मांदूर गांवकारांनी सगल्यो लागतात त्यो परवानग्यो मेळोवन घेतल्यो जाल्यार तांचे दोगांयचे लायफ सायज पुतले आपूण आपल्या खर्चान घालून दिता म्हणून. हातून कोण हुस्कोत पडले. आमीच 10 वर्सां सरोन गेली. हे काम मायकल बाब लोबो असल्या राजकारण्यांची गांवच्या पादविगाराची पादपुराची मजत घेवन दालगादो कोंकणी अकॅडमी आयची तरणाटी आमी सगळ्यांनी मेळोन हो वावर करूंक जाय आनी कोंकणीच्या मान व्यक्तींचो अमोलीक वावर फुडें हाडून तांचो वावर समोरूंक जाय. आयज कोंकणी जी बी आसा जाल्यार ती साहित्य वो हेर पुरस्कार मेळयतात तांकां लागून न्ही, पूण असल्या मनशांक लागून. हे आमी केन्नाच विसरूंक फावना. म्हणटच आमचो वावर आयजूच नेटान सुरू जावन दी आनी सुरवात करतना आमी तांचे विशीं वाचचें. देखून तुमी मुसळोन हें पुस्तक घेवन वाचलें जाल्यार तांकां हीच व्हडली श्रद्धांजली थारतली. देव बरें. जे सांगूंक जाय ते सगळे तुमकां बाब फावस्तान सांगले. आनी फिलॉसॉफी आनी सपोर्ट आनी कितें करूंक जाय वयते हांव म्हज्या सादेपणान थोडी म्हाजी उतरां तुमकां सांगता. काणयो, स्टोरीज जावन आसा ह्यो भाग आमच्या जिविताचो. ल्हान ती आमी जाणटी जाय करूया. ल्हान आसतना शामाय शापाय पायन माय आमकां काणयो सांगून
न्हिदयलेली आनी वाडली म्हणटच आमी काणयो वाचून आमकांच न्हिदयता, आमी आमकांच न्हिदयता. We read stories till we fall asleep. पूण रातचेच न्हय, पूण दिसाक दिसपटी काणयो आमकां सांगात दितात आमचो वेळ सरून. उठता बसतना, ट्रेनीन पावतना आमी काणयो वाचता, प्लेनान उठतना आमी काणयो वाचता. आतांची सोसत modern generation is more virtual. ती सुबेज वाचिना जायत, पूण तीय टीव्ही, आयपॅड, मोबायलाचेर काणयो पळोवन आपलो वेळ सारतात. That good storytelling can have an impact on life is a proven fact. आनी असल्योच बऱ्यो नवलांनी भरलेल्यो, अजापांनी रेवडलेल्यो आनी सस्पेन्सान गुंतलेल्यो काणयो बरोवन देवान रेजिनाल्ड फेर्नांडीसाक हे खेरीत देणें फावो केल्लें. हो येदोसो मनीस रेजिनाल्ड फेर्नांडीस आपल्या बरोवपा उद्देशीं तुका एक बरी सुशेगाद रातची न्हीद दिवं येता आसली, नाजाल्यार तुका आख्खी रात भिरांतीन जागो दवरूं येता आसलो. आनी हेचें कारण रेजिनाल्ड फेर्नांडीसीस इमॅजिनेशन्स knew no boundaries. जरी तर आमी सोनार गेटीक सांजेच्या वेळार एकलोच चलोन येताय, रेजिनाल्ड फेर्नांडीसाची रोमांस वाचले उपरांत तुका आनीक 2-3 सांगातीची गरज पडो येता आसली. कित्याक त्या दोंगरा पोंदाक भुंयारां बोगदां आहात, तेतून चोर, क्रिमीदोर रातचे भायर सरून लोकांक लुटतात. ओ तिचोर कोणाक जितो मारला त्याचो आत्मो येवन लोकांक भियेता. ही स्टायल ऑफ रायटिंग could make you feel it's true. आनी म्हाका दिसता ह्याच पासत गोंयकार आनी कोंकणी वाचपी एक रोमांस कवर जायना बरोबर आनीक दुसरी रोमांस केन्ना येतली काय म्हूण आशोन रावतात. रेजिनाल्ड फेर्नांडीस अवतरलो 1994 वर्सा आनी सुमार त्याच वर्सा वेर्दिता नांवाची एक रोमांस छापून आयली. ती वळतरी निमणी लास्ट रोमांस हो पुस्तक रेजिनाल्डाची. तो 1994 आनी आतां 2026 ह्या मध्ये 32 वर्सां 32 years सोंपोन गेली. आनी ह्या टायमा मध्ये कांयच रेजिनाल्डाचें छापलें ना. And this gap became a very long period of anticipation. Reginald Fernandesaccio रोमांसी वाचप्या. त्या पासत जेन्ना बाब फाउस्ट दा कॉस्ता आनी रेव्हरंड फादर मायरॉन बर्रेटोन म्हाका आनी एलिस्टर बाबाक एके मिटिंगेक आपोवन खबर दिली की फुडें राखणो रेजिनाल्डाची रोमांस छापून तयार जाल्या आनी मार्चाचे 16 तारखेर रिलॉन्च जाता म्हणून. आनी त्या फुडें डेल्गाडो कोंकणी अकॅडमी
under the presidency of Father Myron Barreto, आनीक दोन रोमांसी परगटून हाडटात म्हणून आमी दोगी खुशालकायेन बुडली. इंग्लिश भाशेन म्हणटात, absence makes the heart grow fonder. आणि हेच खरें म्हणून गोमन येता जेन्ना फुडें राखून भायर सरलो ते अनाउन्समेंट जाला तेन्नाच प्री बुकींग ऑर्डरी इतल्यो येयल्यो त्या हिसपा प्रमाणे. अराबेस्का आनी झरझरो वयर तुमकां सगळें बाब फावस्तान सांगलां. म्हणटूच म्हाका उरता फकत आयज हांव काळजांतल्यान दिन वाजता चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा रेव्हरंड फादर मायरो बार्रेटो, बाब फावस्त दी कॉस्ता, जाणें म्हाका दिलेली खात्री एन एश्युरन्स की रेजिनाल्ड फेर्नांडीसाचे बूक आमी बरगडटले म्हणून ताणें बरी केली म्हणून. तेच परी हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा रेव्हरंड फादर डॉक्टर सुकोरो मेंदिसा, जो ह्या दिसांनी सावदीत बरो ना आसतना तरी आपणे आयची सगळे कार्यावळ मांडून हाडल्या. कित्याक ताणें सांगलेलें रेजिनाल्ड फेर्नांडीस शोलेचो म्हणटच ही कार्यावळ शोलेनूच जावंक जाय म्हणून. आनी आयज जरी तर तो हांगा आसलो जाल्यार खूब खोशी जाता. तेच परी हांव चड देव बरें करूं म्हणटा आमचो पात्र रेव्हरंड फादर मारियो कार्वालो. तेणें आनी जायत्यांनी आमचो पांचू फेर्नांडीस, एलिस्टर मिरांडा आनी सगळ्यांनी जाणीन हें फुंगसांव तयार करून आदार दिला तांकां हांव चड देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. कळंगूट मतदारसंघाचे आमदार, GSIDCचे अध्यक्ष, एक राजकारणी आनी गोंयकारा पासत आपल्या लोकां पासत सातत्यान काम करीत आयिल्ले भोवमानेस्त मायकल लोबो आमचे बरोबर मुखेल सोयरे म्हूण आयज उपस्थित आसात. मागता तांच्यांनी मुखार येवन हांगा उपस्थित आसलेल्यांक संबोधीत करचें. अशी भोगता म्हाका लालकात कंपनी अकॅडमीच्या ह्या प्रोग्रामाक बुक रिलीज अराबेस्का आनी झरझरो आनी उगडास जो आयज म्हणूंक जाता आमकां की शोले कलाकारांची खाण आनी ह्या खाणीन जो जल्माक येयलो बाब रेजिनाल्ड फेर्नांडीस तेणें गोंयान इतिहास घडयलो. बरी कोंकणी कातारां, बरो रायटर म्हणून तेणें कितलीशींच बरी कातारां आमी तेची आयकली. आतां अजून पासून ऑल इंडिया रेडिओचेर येता म्हणून आमकां सरान सांगलें. आनी ह्या व्हडल्या मनशाक मान जर दितलो जाल्यार तेच्या नांवान कितें तरी ह्या गांवांत करपाक जाय अशें आमी सर थॉमासीन तेचो आमी कॅरिकेचर कांदोलीच्या टिट्यार घातला की लोकांनी सगळ्यांनी पळोवपाक जाय की हो बाब थॉमासीन आनी तियात्राचो एक त्याच्या फाटल्यान एक पड्डो म्हणजे बाब थॉमासीनान
माची दिली खुबशे भुरग्यांक आनी तेजो कॅरिकेचर आनी तेजें नांव पासून एक रस्त्याक आमी घातलें. सो फादर सुकुराच्या मनान बरें वचता. तेजे पयलीं जेन्ना हो आयज बूक इनॉग्रेट करता बाब रेजिनाल्ड फेर्नांडीसाचे उगडासाक आनी तेजो पूत हिंगा हांव सांगूंक सोदता की हे सगळे बूक आख्ख्या सगळ्या घरांनी पावपाक जाय, स्पेशली थ्रू द चर्च. आनी हांवें फादरा कडेन सांगलां की फादर सुकुरा कडेन उलोवया आमी हिंगा चर्चीचो फाटल्यान फोटो घालून फादराची परवानगी घेवन आनी आमचो फादर मायरानाची परवानगी घेवन म्हाका दिसता आख्ख्या सगळ्या घरांनी थ्रू द चर्च फ्री ऑफ कॉस्ट दिवपाचें काम आमी करया. आनी तेजो एक्सपेन्स कितें आहा तो हांव दितलो, कित्याक जर तर कितेंच ज्या मनशान ह्या गांवान जल्मान येवन कितें केलां गोंया खातीर, कोंकणी खातीर, रोमी कोंकणी खातीर, जाल्यार तेका मान दिवपाक जाय. आनी मान दितना पयलीं लोकांक कळपाक जाय, स्पेशली आमच्या जेनरेशनान, यंग जेनरेशन जे आमचे भुरगे आहा तांकां कळपाक जाय हो कोण आहलो मनीस, बाब रेजिनाल्ड फेर्नांडीस कोण, हेणे कितें केलां, हेणे गोंय खातीर कितें केलां, हेणे रोमी कोंकणी खातीर कितें केलां, हे तियात्रा खातीर कितें केलां, आमची कोंकणी कातारां तेणें बरयल्या कसली हुंयची कातारां कितें. आनी हे पुस्तक जर तर घरांनी पावलें आनी आमच्या भुरग्यांनी वाचलें, जाणट्यांनी वाचलें जाल्यार एक गांवान उलोवप जातलें की ह्या मनशाक मान आमची इगोर्ज दिता, तेजे भायर तालुका कोंकणी अकॅडमी दिता, बाब मायरन आनी तेचे आख्खो ग्रूप आनी बाकीचे लोक दिता. तेच्या खातीर कितें तरी फादर सुकूर मेंडीस अलॉंग विथ विलेज पंचायत ऑफ शिवोली मारना अशें मेळोन कितें तरी करूंक सोदता. अशें फादरान ते दीस म्हाज्या कानार घातलें, तें म्हाका आयज सांगूशें दिसलें. आनी तें करपाक आमचो पाठिंबो, आमचो सपोर्ट आसतलो हें इतलें सांगून बाब सॅरीक आनी हांव बाब मायरनाक देव बरें करूं म्हणटा की तुमी हिंगासर आयज हो सुवाळो घडोवन हाडलो. आनी बाब रेजिनाल्डाक तेचें जे कॉन्ट्रिब्युशन आहा आमच्या कोंकणी खातीर, आमचे रोमी कोंकणी खातीर, म्हणजे तेणें बरें काम केलां, जी तेणें कातारां बरयल्या, सगळें बरें काम केलां तें तुमी आयज उजवाडाक हाडून दिलें. हे बूक जाता जाल्यार सगळे इगोर्जांनी पासून दिवचे, ते हितून आमच्या सगळ्या चर्चीचे थ्रू आमच्या घरांनी पावतले. बाब रेजिनाल्डाचें कॉन्ट्रिब्युशन सगळ्या कडेन पावचें हें मागता. पूण ह्या इगोर्जेन, वॉशेलचे इगोर्जेन आनी अंजुनचे इगोर्जेन, ते शोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन जितके आहा आनी आमचे पोर्राचेर पासून आमी हो बूक फ्री ऑफ कॉस्ट सगळ्या गांवांनी दिवपाचें काम करूया. देव बरें करूं. मायकल, कोंकणी खातीर तुमी दिल्लो पाठिंबो आमकां खरेंच लाभार्थीक थारतलो. रेजिनाल्ड बाबांच्या पुस्तकांची पुनर्उजवाडावणी करून तांची पुस्तकां फुडले पिळगे मेरेन पावपाची मोख दवरतल्या डीकेचे अध्यक्ष फादर मायरन बरेटो येजमानाचे उलोवप करूंक हांव ह्या वेळार मुखार. रोमी कोंकणी उंचल्या दर्ज्यार दवरला. रोमी कोंकणीचे जय तुमी दिला. धालगादो कोंकणी अकॅडमी तुमच्या सहकारान रोमी कोंकणीचो वावर फुडें व्हरीत आसा. आनी आयज तुमच्या योगदानान, तुमच्या विचारवंत, शक्तिवंत बरोवपांतल्यान आयज रोमी कोंकणी परजळटा. तूं बरें आमकां जाला, कित्याक राजवास कायद्यान रोमी कोंकणीक दर्जो मेळोंक ना, पूण रोमी कोंकणीचें व्हडतेपण देंवोंक ना. आनी देखूनच आमी सरकाराच्या दारार मारीत आसात की आमचे हे भाशेक मान्यताय दिवन, ह्या भाशेक जागो दिवन. आनी दुबाव मेरेन मनीस आमचो आयज मुखेल सोयरो मनीस खेरीत भाशेन आमकां मायकल बाब लोबो
ह्या वावराक सहकार दितलो म्हूण आमी रावता. तशेंच आमकां पॅटर्न ऑफ एसिस्टन्स हो जेन्ना हो वावर आमी करता रोमी कोंकणीचो, सरकार आमकां आदीं 100% दुडवांचो आदार दितालो, पूण आतां पॅटर्न ऑफ एसिस्टन्स हातूंत 70% सरकारा कडल्यान येतले जाल्यार 30% आमी एकठांवचे. हे क्लॉज घातला तेन्ना हेवूय क्लॉज काडून उडोवन आनी अशे तरेन आदीं जे तरेन 100% आमकां आदार करतले त्या भाशेन ते आमकां मेळून घेवन तुमी आमकां आदार करतले म्हूण आमी आदींच फुडें तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जशे परेन मानीस मायकल बाब लोगून तुमकां सांगला हे पुस्तक घराघरांनी वेतलें आनी अशे तरेन ताचो पाठिंबो ताचो आदार सहकार रोमी कोंकणी पासून आसाच, तो केन्नाच ना म्हणना. जेन्ना ह्या फिरगोजेंत ह्या सुवाळ्याक तो आतां भितर सरलोलो आनी आमचे बरोबर भासाभास करतालो तेन्ना रोमी कोंकणी अदीक नेटान गोंयकारां सगळे फुडें वचत रावची, जी उंचल्या दर्ज्यार आसा ती सदांच परजडची झगझगची हें ताचें मन जालें. आनी तेन्नाच आमी जे आदले अध्यक्ष आसले तोमाजी बाब आनी सेल्सो बाब, तशेंच उपाध्यक्ष विलियम बाब आसलो, तेन्ना आमचे कुशीर ताणें आमकां 1.5 लाख रुपया भेटयल्यात आमच्या ह्या संस्थेक. आनी मदीं नेटान हो वावर फुडें व्हरून सदांच आपलो पाठिंबो आसतलो हिवूय तांणी भासावणी केल्या. प्रितीच्यानो, तुमच्या वावरान तुमच्या आदार सहकारान तुमच्या बऱ्या मनान आमचो वावर रोमी कोंकणीचो फुडें वचत आसा. केदी भाशेन आमचे आदले अध्यक्ष जेन्ना तोमासीन बाब कार्दोजो आनी बाब लोटलीकार ताणें केदी भाशेन दालगादो अखंड सांबाळला आनी ताच्या उपरांतल्या अध्यक्षान ती सांबाळून फुडें व्हेल्या आनी आतां म्हज्या भुजाचेर आसा. तेन्ना तुमच्या आदारान ती सदांच फुडें व्हरून आनी रोमी कोंकणीचें जैत सदांच मेळोवन घेवन आमी वावुरतले ही आमी भास दिता. आनी तुमकां सगल्यांक बरें हांव देता आनी ह्या रोमी कोंकणीच्या वावरांत तुमकां बरें मागता. पोसलो म्हज्या काळजां तोशी जावच्या वेळार Cristo sopro संसार मोगा adeus होच्या वेळार आनी काय म्हज्या लागीं नासले ओतमो आनी खडीज तुकाच दिले रे उबोन गेली वाऱ्यार उबी एकलो जालो फुला काळीज जाले म्हजे तोंडगार तुका तेतोच दोळ्या मुखार चिंतून मोगाचो
व्हड बायले ते सांडे तोर उलोयते दाखोड कोरते कितें हांव कोत्ता तें आयज दालगाट कोंकणी अकॅडमी फ्रॉम रेजिनाल्ड फेर्नांदीस फेमस रायटर, कांतारा बरोवपी, बूक बरोवपी, रोमी कोंकणी बूक सगळे बरोवपी हेचे उगडासाक आराबेस्का आनी झरझरो असो हो बूक घडोवन हाडला. आयज दावणी जाल्ली आहा आनी हो बूक सगळे गोंयकारांनी हे रोमी लिपीन बरयल्लो आहा वाचचो. आनी आमी सांगलेलें आहा आयज की आख्या शिवोलेच्या गांवांत हो फ्री ऑफ कॉस्ट ज्या फामिलीक जावो तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट आमी हे दितले. आनी असो हो ग्रेट रेजिनाल्ड जो तेजो उगडास आनी कोण रेजिनाल्ड आहलो शिवोलचो हे सगळ्यांनी जाणा जावन जावपाक जाय. आनी स्पेशली यंग जनरेशनान भुरग्यांनी तेजें कॉन्ट्रिब्युशन कितें रोमी लिपीक, तेजें कॉन्ट्रिब्युशन कितें, तेजो इतिहास आनी तेणें कितें केलां आमच्या गोंया भासत, आमचे कोंकणी भासत, आमचे रोमी कोंकणी भासत तेणें कितें केलां आनी तेजो योगदान जो आहा तियात्राक, कोंकणी पिक्चरांक जो म्हणजे तो बरयतालो, बरोवन तेणें इतली जी कातारां बरयल्या तेचो उगडास आयज जाता. आनी तितून दालगाट कोंकणी अकॅडमीक हांव शाबासकी दिता की तेणी हो बूक तेजो रिलीज केलो आनी खुबशे जाणांनी मदत केल्ली आहा. आनी तितून हातभार लावपाक आमचोय आसतलो. आनी हो बूक सगळ्याच्या घरांनी वचोन सगळ्यांनी वाचचो आनी सजमणी घेवची. आनी हे जी बरें तेणें हिंगासर जे बरयल्ल्या ते स्टोरीज बरयल्ल्या हेचो आस्वाद घेवचो. इतलेंच म्हणून